ती आमकां सकाळ फुडें आमकां फायर ब्रिगेडींतल्यान आनी पुलीस आनी आमचो मडगांव कावन्सिलर महेश आमोणकरान ते फोन केल्लो की एक साड बांयत पडल्या म्हूण. मागीर हांवें आमगे हायर ऑफिसरांक फोन मारून सांगलें अशें ते म्हणून वचाय आनी रेस्क्यू करा. सो थिंग गेले आमी आनी ते रेस्क्यू केले. सगळे आमचो स्टाफ ड्रायव्हर कपील मागीर रेस्क्युअर आमचे आग्नेल आनी नाऊ आनी हांव वचोन ते रेस्क्यू केले आनी लोकांनी आदार दिलो ते बांयतले ते हें करून रेस्क्यू करता. आनी काल ते मागीर हें करिल्ले दोतोरा बोलले ते फीट आहा. सो ते आज सोडले आमी हें करून. इंजर्ड जाल्ले आहा ते? कांय इंजरीज बीन कांय ना, कित्याक ती पडटा तेन्ना उदकां पडल्या. सो कांयच प्रॉब्लम ना. ते कितली एज आहा तेची? ती एडल्टी, फूल एडल्टी. ओके, आतां खंय सोडपाक आनी कितें चॅक करतली बाबा तेच्या फाटल्यान कोण आहा वो ना ते ती एरियेन? पूण ती एरियेन कशी पावली आसतली? कित्याक ती एरिया सिटीन अशी पडटा न्ही. सिटी ती चुकोन इधर ते कुत्रे तेजे फाटी लागपाक शकता वो ती वाट चुकोन येवपाक शकता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.